महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, अर्गां देवा बापाक, अर्गां जेजू क्रिस्ताक, अर्गां पवित्र आत्म्याक, अर्गां त्रिएका देवाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताका भियोन चला आनी ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. कीर्तन 30 आनी 20 आनी 3 वळू 1. शाम 23:1. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना. पळया न्ही, सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. त्यास गवळ्याक आयकोंक, जेजूक आयकोंक थोडो वेळ आसा. जर जेजू उलयता तर आमकां वेळ गेल्लो तो कळचो ना. वय मू त्यास जेजूक आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, आमी सकाळीं एक शिकोण आयकली. उपरांत परत मिसाच्या बलिदानांत आमी आनी एक शिकोण आमी आयकली. आयकले मू? कशें बगलें तुमकां? कांय उणेपण बगलें गी. खंयसर उणेपण आसा थंयसर भरती करून दिलां गी ना. वो बरोवसो तुका म्हाका आयला जाल्यार आतांच्या शिकोण्यांत कांयच दुबाव ना, डावट ना. आतां वेळ गेल्लो सो कळचो ना. हें एक सत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हें म्हणत जैतर सकाळीं बाबा विक्रमान आमकां बऱ्यान आमकां तें दाखोवन दिलां. जर बापाची ती पदवी म्हणजे ताचें योजन नासतना हें आमी उसारूंक जायना. जाता की एक उतर आमी आयकुया. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवाज स्वर 16 पळया 17वी ओळ वास. मॅथ्यू 16:17 वास. तवळ जेजू पेद्रोक म्हणालो, भागी तूं सिमांव योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापे केलें कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. सर्गींच्या बापान तें उगडापे केल्ल्या शिवाय तुका सत मानूंक जायना, तुवें सांगूंक जायना. पेद्रूक कोणें ताका कळीत केलें? बापान कळीत केला ताच्या नेणट्या बाळांक. बापान कळीत केला ताच्या नेणट्या बाळांक. बापा अर्गान तुका तुवें कळीत केल्ल्या. बापा अर्गान तुका तुवें कळीत केल्ल्या. तुवें ससी कयलें, तुवें जिवीत दिलें. तुवें ससी कयलें, म्हाका जिवीत दिलें. विंसून काडलां म्हाका सर्गी राजा. त्या सर्गींच्या राजाक वेची सत आमकां उपरांतल्या शिकोण आमकां कळीत केलें गी ना. कितें म्हूण कळीत केलें? एक उतर आमी आयकुया. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत आवाज स्वर 7 वळू 20 आनी 8 वास. देखून देवळान शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें, हांव कोण आनी खंय तावन आयलां म्हूण तुमी जाणात? म्हजेस्तकी हांव येवंक ना. म्हजेस्तकी हांव येवंक ना. म्हाका धाडला तो सतेवंत. तुमी ताका वळखनात. तुमी ताका वळखनात, पूण हांव ताका वळखता. पूण मोगाच्या भावा भयणो, हांगासर ह्या हॉलांत आयल्या उपरांत म्हणजे ह्या तळार आयल्या उपरांत हें सत तुका म्हाका कळीत जालां गी ना. तांकां कळीत जालां जावं ना तें तांकां सोडा, पूण आमकां कळीत नातल्यांक हें सत हांगा कळीत जालें गी ना. आच्या तें दुसरें राज ना मोगाच्या भावा भयणीनो. आच्या तो दुसरो गुट ना. गुಟ್ಟೊಂದು ಹೇಳುವೆ ಪುಟಾಣಿ ಮಕ್ಕಳೇ, ಕೊಟ್ಟದ್ದು ತನಗೆ ಬಾಚಿಟ್ಟದ್ದು ಪರರಿಗೆ. गुಟ್ಟೊಂದು ಹೇಳುವೆ ते सांगले पवाना. ते सोडणे तेवढं आम्ही ऐकला मू. आता दोन्ही बाहेर वय मू. कित्याक बाहेर येताना आडू ना वरून जायना. पूण हें सत आमकां कळीत जालां गी ना. हें सत कळीत जालां गी ना. जुवांच्या शुभ वर्तमान आवाज 14:19 आमी जियेतेल्या. आमी कितें करतल्या? आमी मरचे ना, आमी जियेतेल्या. कोण क्रिस्ताक वळखता तो मात्र जियेता. व्हडलो आमी आयकलां वय मू. क्रिस्ताक वळखलो सदांकाळ जियेता. ताका मरणाचें बेना. या आनी मुखार कोण नात्रां जातात, नातू जातात, या पंतुरां संतुरां जातात, ती पुराय आसलींच.
आम्ही ಎಂತ दर बसतल्या पण हे सत कळी जाताना तुका संसार नाका आणि कंचन्स नाका तुका म्हाका जाय कोण जेजू तुका म्हाका जायन बघतले वास आणि थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना आणि संसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात तुम्ही म्हाका पळयतल्यात कोणे जेजूक पळयला आता आमकां जेजूक पळोवंक जाता की पण ताचें उतर सत मानून जाता की ना हें गरज मोगाच्या भावा भयणीनो जाणे पळय तमासा जेजून कितें मेळ्ळें तमासा हांगा तमासा आसात की तशें म्हजो एक भाऊ तमास आसलो ओ तमास हांव तूं म्हणटलो तो तमास न्ही दुबावी तमास आज आमी तशें जर आमकां दुबाव आसा आमकां मेळना कांयशें मेळना मुखार कळटलें जर दुबाव नासतना देखून जेजून म्हणलें तमासा तुवें पळयलोय तो म्हाका सत म्हणटा न्ही पळय नासतना सत म्हणटा ते बागी आज आमी त्या जेजूक पळयलां गी पूण ताचें उतर आमी सत मानता ना हें सत मानता आसतना कितें जाता मुखार वास हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात जेजू जियेवन आसा देखून आमी ताका सत मानतलेली जियेतले आमी मरची ना आमी जियेतल्या आमी सशनाक थंय जियेतल्या आमी सशनाक थंय जियेतल्या आतां नव्यान सायल्याची तूं बरो कोणाचें मरण ना हांगा ह्यो कोणा सांगता म्हाकाच दारा न्ही गी हांव समजिता कूड न्ही कूड मोरणंत कूड आमची जाता धूळ माती थर कित्या जळटात हे काले म्हणटा मात्र मागीर आमी पेटयता थंय आसा गी ना उडोली सांगला थंय ना पूण हांगासर मोगाच्या आमी सकाळ उतर आयकलें वय म्हूण पूण आतां आनी एक बरवसो तुका म्हाका जेजू दिता अमर जिविताचो बरवसो तो म्हाका तुका दिता कसलो बरवसो अमर जिविताचो बरवसो जाणवायचो बूक आवाज 2:20 आणि 3 विजडम 2:23 अमर जिविताच्या बरवशान आज हांवें आनी तुवें जियोंक जाय मोगाच्या भावा भयणो अमर जिविताचो बरवसो आनी कोणूच दिना केवळ दिता जेजू मात्र ह्या विशयान आमी आयकुया पयलें हें उतर वास कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो पळया कित्याक मनशाक कित्याक रचलो पुरो अमर जिविता खातीर आतां सांगलें म्हणटना आमकां अमर जिवीत मेळटलें गी आमची जिणी कशी आसा आमी पाटिली पळयची की नाका जर तर मोगाच्या भावा भयण तुमी बेजार करिनाकात तुमकां बेजार जाता सत उलोवंक आमकां बेजार ना जेन्ना ही वस्ती करता आसतना कळी जाता हांव कोण म्हूण कळी जाता देव कोण कळी जाता देवाचो आमचो विरोधी कोण कळी जाता हांव कोण म्हूण कळी जाता त्या दाळ तूं लजेक पडटलोय त्या दाळा आमी लजेक पडटले जे दोळ म्हणटा आमी लजेक पडना आमकां उठोवंक जायना क्रिस्त सवय ना तर आमी संवसारांचेर दर बसतले संवसाराचें आडंबर संवसार आठ नेट दर आमी येतले जेन्ना हें सत तुका कळी जाता हो संवसार खंयर म्हूण तुका बगतलो आत्म्यान आमी जियेतले आत्म्या कांय गुंतूंक जाता गी घरी एक नागपूर गुंतून हांवें माश्टी जातलें वय मू पयलें काल नागपूर मातालें मागीर माश्टलेक खगडाक सोदूंक हाडलां ह्या असल्याक माश्टलेक असलंत काण आमी व्हडले शेवटे धरूंक गायन दोळ गुंतल्यार शेवटे मेळटा ते गायन दोळ गुंतल्यार देंकळे मात मेळटात नाल्यार खोरू मात मेळटल्यो पयलें आज आमी देंकळे धरूंक न्ही आनी खंयचे धरूंक न्ही आज ह्या जेजूक धरूंक तुवें आनी आमी बेसाडी जाय उरले सगळे आमी धरचे नाका केवळ जेजू धरता आसतना हे अमर जिवीत कित्याक वडोळ बरें आयकलां मोगाच्या भावा भयणीनो प्राय कितली जावन दी अब्राम उरलो गी मोइजे उरलो गी दावीद उरलो गी म्हजो बाब उरलो गी तो पयस नाका म्हजो बाब उरलो गी म्हजी माय उरली गी आतां फाटल्यान आसा गी नंबर आसा गी ना हे चिंता आसतना हे अमर जिवीत अमर अकबर अंटोनी न्ही अमर म्हणजे सशनाचें जिवीत आतां ह्या जिविता विशयी आमी आयकूंक येता जाल्यार मोगाच्या भावा म्हणून कितें जाय जें आमचें जिवीत कित्याक आमकां हें आपणावंक वाट आसा काल देवाचे तो सांगतना आमकां तें जिवीत मेळना पूण त्या जिविता हेजेर आमी कितें करी जाय कितें आमी जाय जे कशें आमी जाय जाय देखून हे पुरो आतां पळय सगळे संवसार म्हणजे ह्या खरेंच मात इतल्यो रेतीऱ्यो ताणें चिंतें काल खरेंच मात रेतीऱ्यो केले जालें गी ह्या रेतीरेन करतना तूं कोणाक स्विकार करताय कोणा विशयान तूं उलयताय कोणाक तुवें घट्ट धरी जाय आनी कोणाक घट्ट धरल्या मात तें अमर जिवीत मेळटा म्हूण तुका बरोसो कोण दिता उरल्या रेतीरेन हें खंय सरी म्हाका मेळोंक ना आतां तुमकां मेळटा जाल्यार बागी तुमी
हांव कितले बरे तरी गेला म्हाका हें जिवीत शासनाचें जिवीत अमर जिवीत आसा म्हूण म्हाका म्हण दाखोवन दिना पूण हांगासर खाली अमर जिविता खातीर आमी वावुरता म्हाकाच्या भावा भयणो आमचे थंय कितले कश्ट येवन दी कितले पिडा येवन दी कितें येवन दी केवळ ह्या अमर जिविता खातीर आज आमचो वावर जावन आसा हर एकल्याचो वावर ह्या अमर जिविता खातीर जाय आनी अमर जिवीत म्हळ्यार खंय एक दवरली वस्तू न्ही खंय एक व्हडली उबो केली न्ही अमर जिवीत ह्या संवसार आसतना तुवें जियेचें म्हणजे जेजूक तुवें सत्मानी जाय आनी ताका तुवें स्विकार करी जाय द्वितीनियम अवस्वर 30 ओळ 15:18 आमी सगळे आयकूया तुमकां स्पश्ट कळटलें ड्रेट्रॉनॉमी 30:15-18 आमी आयकूया पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख दवरता दोनी कुशीन दोन आसा हांगासर जिवीत आसा मरण आसा हें तुका जर जिविताक येवना मरण फक्त आसात मरण कोणाक सुखना पूण ह्या मरणांत तुवें जिविताक येजे जाल्यार कितें करी जाय मुखार आयकूया हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपादेश तूं आयकशी जाल्यार देवाचे उपादेश तूं आयकशी जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार त्या सर्वेस्परा देवाचो मोग तुवें केल्यार ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार ताच्या वाटांनी ताच्यो वाटो जायत्यो त्यो वाटो तुवें स्विकार करता देवाचे उतर आयकता कळटा त्यो वाटो तूं स्विकार करताय जाल्यार आनी ताचे उपादेश कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार ताचे उपादेश ताचे कायदे ताचे नियम ताचे उतर तूं आयकून ताचे उतरा प्रमाणे तूं जियेशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली तूंय जियेतलो आनी तुजी संतती वाडटली आनी तूं तुजे अधीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो खेदाळा आशिर्वाद पडटलो खेदाळा तूं जियोंक सोदतलो जेन्ना सर्वेस्पराचें उतर तूं आयकशी जाल्यार ताच्या वाटांनी तूं चलशी जाल्यार तुज्या वाटांनी या म्हज्या वाटांनी हांव चलता जाल्यार हें केदींच मेळचें ना फोंड मात्र 3/6 आतां 3/6 रावंड आयला रावंड शिदा देवंक सकयल म्हणजे अर्थ कितें आमी अशें जावचे मनीस न्हय त्या शासनाच्या त्या अमर जिविताक वचे खातीर म्हाकाच्या भावा भयणो आतां मुखार वास पूण तुजे काळीज वांकटी वाट धरीत जाल्यार आनी तूं आयकना जाशी जाल्यार आनी ताळणेक सांपडून हेर देवा मुखार सरपटून तांची पुजा करशी जाल्यार सारकी चिंत दिया दोन पटी आमकां वेळ पावचो ना इल्लोसो वेळ आज हांव तुमकां सांगता तुमचो सत्यानाश जातलो मुखाच्या बाबा ह्या सर्वेस्पर बगैर आनी कितेंय तूं आनी हांव कर ना सांगता आमचो सत्यानाश म्हूण देवाचें उतर दाखोवन दिता तुका म्हाका आमी केदाळ हें सत्यानाश जाल्यार आमकां अमर जिवीत ना मागीर ना व्हडलो आयकलें 150 वर्सां ताणें जियोंक पळयल्लें मायकल जॅक्सनान जाय जाल्यार कितले जाय तितले डॉक्टर दवरले ताका कितें कितें पार्ट्स जिवाचे पुरो पार्ट्स कितले 20 खंय इतले पार्ट्स एक्स्ट्रा रेडी आसले पूण 50 वर्सां वयर करून हांगा 57 जाली कांय प्रॉब्लेम ना तुमी जाणात वय मू तुमची करतात पळय हांगा पोर माय आयिल्ली आसली 82 वर्सांची 89 हांगा 99 वर्सांची आसात हांगा प्रायाचे आसात हांव कितें म्हणून सांगता ह्या ताच्या वाटांनी चलतना आमकां प्राय कांयच लेखाक येना बऱ्यान येतले आनी ज्या देशांत भितर सरूंक आनी जो देश तुमचे अधीन करूंक त्या देशांत तो अमर म्हणल्यार देशांत भितर सरचे जर कितें करी जाय आनी जो देश तुमचे अधीन करूंक तुमी जोर्दान उतारतात त्या देशांत तुमी लांब काळ जियोंक शकची नात आकाशाक आनी पृथ्वीक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयता जिवीत आनी मरण आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरता दोनी आसा आशिर्वादी आसा शिराप आसा जिवीत आसा मरण आसा आनी जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतले जिवीत कोणा थंय आसा जॉन 10:10 मुखली वळवास मुखार सुरू आसा नाका मुखार जेजू आयला जिवीत दिवंक बरो वमतोंचें जिवीत हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून हांगासर हांव म्हळ्यार कोण जेजू म्हणटा हांव आयला तुमकां जिवीत दिवंक बरोन वमतोंचें जिवीत दिवंक म्हूण हांव आयला पूण तुमी तें नाका जालां म्हणटा जेजू कोणें म्हाका स्विकार केला तांकां तें अमर जिवीत कोणें स्विकार करूं ना जेजू सामकें आसल्यांक कशें तें कळीत ना जेजू कोण म्हणून
तो मरियसो पूत तासो भाव आसो भाव अशें सांगता देवाचो पूत म्हूण एकलोच जनीत पूत म्हूण तांकां कळीत ना पूण तुका म्हाका कळीत आसा की ना जर तुका म्हाका कळीत आसा जाल्यार अमर जिवीत तुजें पक्कें जातलें थंयसर आमी सदांच आसतल्या देवाक एक दीस कितलें म्हणलें 1000 वर्सां एका दिसा बरी न्हिदोन उठल्या बरी न्ही तितल्या संतोषाचें जिवीत जेजू मात दिता आतां आनी फाटी येवन वास ही जाली व्हड इल्लीशी बक्यान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर आनी ताचे कडे तीर एकवटोन राव ताचे कडे तीर एकवटोन राव हांगासर आमी कोणाक एकवटल्यार कांय फायदो ना हे सत तुमकां कळीत जाय जाल्यार तुमी त्या गुंड्याक वचोच्या मोगाच्या भावा भयणीनो हांगासर आमी मनशांक एकवटता ते कांय फायदो ना एकवट दवरता जाल्यार क्रिस्त सवे आत्मीक एकवट जोडा आनी एकवट काल क्रिस्त सवे आनी कोणा सवे न्ही लॉरेसान कितें म्हणलें खंयच्या लॉरेसान म्हणलें एक कूस बदली आनी एक कूस परती कित्याक त्या अमर जिवीत म्हाका राखोन आसा देखून तो तयार आसलो वय मू धर्मदेकत हांव वसवर उडय आयकलां अवस्वर 7 वळ 50 आनी 5 वास पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरो न्हू सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तो वळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो मोगाच्या बाबा देवाच्या उजव्याक जेजू बसोन आसा स्तेफानान मेल्या मागीर पळयलें न्ही स्तेफान मरण मातयेक ताका पायलां उपरांत ताणें पळयलें न्ही केदार पळयलें जिवंत आसतना पळयल्यार मात्र म्हूण येता तें अमर जिवीत कित्याक तो राखोन म्हळ्यार ताका ती खत्री आशिल्ली हे म्हाका पत्रान म्हणजे कोडीक पत्रायतले पूण तो त्या वेळार तो मागतलो ती मुकली वळ वास आतां वास 50 आनी 9 आपणाक ते पत्रायतना स्तेफान अशें मागतालो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत मोगाच्या भावा भयण तो आत्म्यान आसलो तो आत्मो खाली त्या अमर जिविताक वता कोडीन जाल्यार म्हाका मारता ते कर हें कर अशें कोणी म्हण आपयतालो वय मू ताणें कांय म्हण उलो केलो की केवल तो जाण आसलो त्या अमर जिविताक म्हजो आत्मो वेतलो जर हांगा हांवें वळखो देखून तो जेजू वळखो देखून म्हणचें उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा संसार माया पाठ करोनीत येया वळका बरें म्हणटा आमी वळका जेजू मागीर वळका जेजू राया म्हणून सांगून मागीर दुसऱ्यांक कित्याक वळखतात मागीर कोण तो सांगता तस्सो मागीर दुसऱ्या फावटी आनी एकल्या वळखा म्हणटा आनी एकल्या वळखा म्हणटा हांगासर आमी कोणाक वळखा म्हणटा ह्या जाग्यार केवल जेजूक मात्र वळखा म्हणटा दुसऱ्या जाग्यार जावंक पुरो मोगाच्या भावण ताका इल्लें वळखा आयलो तो काय इल्लो कुमो करीत वो इल्लो कुमो करीत तो कुमो करून दी करून आमी जर तर सोम्याक वळखता सोम्याक कोणा मुखांत दिजे कोणाच्या बल्सांत कितल्या पयशांचेच बरो वयता पळयता आमी कसली पोकट खंय दवरल्यार मनशांच्या दोळ्यांक दिसचें ना पूण ताच्या दोळ्यांक दिसता की ना जर तूं सरस परा उलो मारतना मोगाच्या भावा भयणो तो कांय फातर पुटोवन दिना यस्त तुज्या भावा भयणी मुखांत तो तुज्या गरजा पळोवता देखून आमी सांगचे थोड्या ते सूख समजणीचे चिंतात ओ हे कितें गेशींग म्हणून ना तूं सरस परा उलो मारतना तो दिता तुका ते ताच्या हातान सोडा तुका भिरांत ना देखून मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या जिवितान जे तुवें क्रिस्तांव वळखजे आनी तें अमर जिवीत तुवें जोडूंक प्रयत्न करीत जाय देखून पळय आमी आमची जिणी बरी ना जाल्यार आमकां तें मेळटा की आतां पळया खेळांत प्रयत्न करिना उगत बसता 100 मीटर रेसान ताका धांवूंक जाता की ताका प्रायज मेळटा की सदां बरें प्रॅक्टीस केल्यार धांवूंक ट्राय केल्यार एक फावटी सोडलो व्हडणी आनी एक फावटी पळया इल्लें पळया अशें खंय 4, 5, 10 फावटी म्हणी इस्कालान आमकां स्पोर्ट्स आसताले आमी स्पोर्ट्सां रावचे हांव रावतालो एक दीस अशें बरें धांवूंक हांव ट्राय करनासलो म्हज्या मुखार आले परत जिखतले हांव हांगा 1-2 मिनटां ते पावले हांव ट्राय करलें कशें पावचें आमी 1 मिनट मुखार खाडी जेगी नाका हे 1 मिनट मुखार येताना आमी हे दीस पावतले हांव गिना खंडीत पावतले हांव त्या दाला सांगूंक जायना संवसत्तू मुखार पावता म्हण गॅरंटी ना कासोवी मुखार पावता एवढंच दवरा इस्कालान बरी एक काणी आसा न्ही कासवाची आनी संवसाची संवसो कितें चिंता मोजे 4 मिनटांनी हांव थंय पावता इल्लो लिखता अलार्म दवरना ताणें मात्र अलार्म दवरल्यार कळटा आसलें ताणें अलार्म दवरूंक तो विसरलो कोणना न्हिदलो कासवान कितें केलें
सगळा ताचे स्पीड कितलो तो कितलो स्पीड असो ती स्पीड तितलो वय मू अशें करन गेलो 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 तो पावलो आका जाग जाली जाग जाताना वेळ जालो अर्थ कितें देखून हर एक लायनी मोगाच्या भावा म्हणून प्रयत्न करा या त्या राजा म्हणजे ते अमर जिवी तुम्ही जोडून पावतल्यात पण आता बरें करी जाय आमी वायट करूंक सुद्दां जायना देखून जेरेमिया प्रवासाचें पुस्तक अवस्थो 17-14 ओळ ऐकूया आमी जेरेमिया 17:14 जेरेमियाचो बूक अवस्थवर 17 ओळ 14 वास सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें पळय म्हाका जें तारण मेळाचें जाल्यार सर्वेस्परा म्हाका तुवें हांवें बरो जायचें कित्याक देव बरो देखून आमी बरीं जायचें हें बरेंपण येता आसतना तें तारण आमकां मेळटलें मात्र न्ही किर्तन 30:1-19 शाम 31:19 वास किर्तन 30:1-19 केदें वर्तें तुजें बरेंपण पळय तुजें बरेंपण केदें वर्तें जावन आसा सर्वेस्परा तुका भियेतल्यांक तें राखून दवरताय तुका भियेतल्यांक तें भियोवचें म्हळ्यार कितें ताचें उतार पाळचें ताचें उपदेश पाळचें भियोवचें म्हळ्यार आनी खंयचें न्ही हो गोंगा येयलो तें भियोवचें न्ही हो तो एकलो मनीस मेलो म्हण भियोवचें न्ही अशें भावान सांगलें विक्रांत म्हाकाय तशें बी आशिल्लें पयलें मागीर हाच्या मुखार खंयच्या सैतान दाणो जाता गी देवाचें बरें आसा व्हडलो सैतान भितर आयला मागीर आनी मुखार आयलो सैतान आमकां दिसनातलो आमी मरण वयताले घालना तो सजे ते फोन काडी जाल्यार थंय हांगाय दिजे तांकां थंय दिजे ही आमच्या घरा जाल्ली गजाल हांवें पळयल्या आमी जायत्या मरणां गेल्या पळयल्या मरण वरच्या पयलें तांकां दिजे मरण ती फोन काडटानी दिजे माती मारून पुरो जालें आमी परतून दिजे कशें रोसांत पयलें दुकर मारच्या पयलें दिजे मारल्या उपरांत दिजे रांदच्या पयलें दिजे मागीर तें खायना तातूंत काल शेण भरसा जागे आनी मूत भरसा कांय खबर ना कितल्यांनी पोटा पाडून दुसरे दिसा मागीर कांय ना बाय रेस्पेरा गेल्ल्या बरी ना व्हंकल न्हवऱ्यांनी हें अशें जाता हांगा सारसे वर्षेक न्ही हांगा कळ्ळें जेजूक मात्र तो बरो कितें वाचलें केदें वर्तें तुजें बरेंपण सर्वेस्परा तुका भियेतल्यांक तें राखून दवरताय तुका भियेतल्यांक तुज्या उतराचेर ते विश्वास दवरतल्यांक तुवें राखून दवरला तुका शरणा येतल्यांक तुका शरण तुज्या उतरांक खालतीमान घालतल्यांक तें फावो करताय सगळ्या मनशांच्या दोळ्या मुखार सगळ्या मनशांच्या दोळ्या मुखार ते फावो करताय किर्तन 16:11 थंयसर तें म्हणटा पळया किर्तन 16:11 तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बर्ती आनी तुज्या उजव्याक सासनाचें सूख वळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो सासनाचें सूख मेळटलें केदार मेळटलें ताचेर विश्वास दवरतना ताचें बरेंपण आमी करता आसतना ताका मानता तें आमी करता आसतना ताच्या उतरा मुखार तरतरता आसतना आमकां तें बरेंपण मेळटलें तर हें बरेंपण मेळ्ळें आमचें तें खोटेपण आसलें वस्त जेगी नाका काल रेतीर गेल्या पुरोगी शुक्रार सोनवार रेतीर करना आमी फाटीं तशें गेल्या पुरोगी या वस्ती रेतीर गेल्या पुरोगी आनी उपास जिंजवार करून रावल्या पुरोगी आमची जिणी फाटींली बदल जेगी नाका बदल देखून दावीद कितें म्हणटा पळय ताच्या जिवितांत तो कितें म्हणटा म्हळ्यार किर्तन 50:1-1-2 आयकोया आमी पळया किर्तन 50:1-1-2 शाम्स 51:1-2 काकूळ तूं म्हजी कर देवा तुज्या तीर मोगान काकूळ म्हजी कर देवा तुज्या तीर मोगान तुजे ओढ दायाळायन अपराध म्हजे पुसून काड म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर कसो तो प्रार्थिता कित्याक ताणें पाता केल्लें वय मू ताणें पाता केल्लें देखून तो प्रार्थ कित्याक तें पाताक तो वळखल्या शिवाय तो नितळ जाल्ल्या शिवाय ताका त्या जिविता वचोवंक जायना म्हण ताका खची जालां नितळ म्हाका खर सोमिया निर्मळ म्हाका दवर तूं संतोषान तुजे सरसी येतलो महिमा तुजी गांवच्या महिमा तुजी गांवच्या पयस तुजे तान पयस प्रयाण हांव करता तुजे तान पळा पळ घेता पूण म्हजो देव खरो संगी आसाय तूं
मोत उजवाडावंक आनी सताक ओडूंक. एका काळार आमी देवातान पयस सरले हांव गिना, हांव सरलो गिना, ताच्या वाटांतल्यान पयस गेल्लो गिना. आज ताणें म्हजी मोत कोणें उजवाडयली? त्या जेजून ताच्या उतरां मुखांत म्हजी मोत उजवाडयली गिना. खंतींत आशिल्ल्याक निराश जाल्ल्या म्हाका कोणें राखलें? ताच्या उतरां मुखांत म्हाका भावा भयणो, ताच्या उतरांक थरथरल्या वेळार ताचें उतर म्हाका धैर्य दिलें, बोल दिलें आनी कृपा दिली. आनी खंयचें न्ही. ताच्या उतरांत देखून जेन्ना हांव सम्याक सरेंडर जालां 7 वर्सां पयलें, त्या सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरना, त्या जेजूचेर विश्वास. आनी कोणाचेर म्हजो विश्वास ना, कोणाचेर ना. जेन्ना हो विश्वास तूं ताचेर एकल्याचेर दवरता आसतना तुका कितें घर सगळें, कित्याक ह्या संवसारांत तुका कोणी कितें दिती जाल्यार तें तात्कालीक वयमू. पूण जेजून दिल्लें मनुष्यारू कोडोवू मानेत नाका, देवारू कोडोवू कोणेत. ह्या कोणेत नाका कितें मेळटा? अमर जिवीत. हे मनीस दिवंक शकना. संवसारांत जल्मल्ले खंयचेय मनीस दिवंक शकना. पूण दिवंक शकता कशें म्हळ्यार देवाच्या उतरां मुखांत ती जाणवाय मनीस दितलो. पळया न्ही एवढो कितें म्हळ्यार मनशाचेर विश्वास दवरनाका. पूण आमकां ही जाणवाय कोणें दिली? म्हाका कोणें दिली? एकच फादर जेरीन वयमू. आनी कोणें न्ही. पयले फावटी हांगासर ह्या जाग्यार फादर जेरी मुखांत जेजू उलयलो, तें उतर हांवें स्विकार केलें वयमू. देखून हांवें देवाचेर विश्वास दवरता, देव म्हाका दिता गिना. तुमच्या मुखांत हर एकल्या कोणाच्या मुखांत कितें सगळें तुमकां आमकां जाय जाल्यार सगळें मेळटा म्हाकाच्या भावा भयणीनो. देखून आमी सांगचें तें अमर जिवीत काडलें ताचें ती मात्र आसा. देखून आनी पळया थंयसर पळया किर्तनांत हांगासर 20:7-4 आमी आयकुया. पळया न्ही म्हज्या पळय दावीद राय कित्याक आशेता? त्या सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक तो कित्याक आशेता? मगाच्या भावा बेश्टें न्ही, ताच्या कडेन कितें घर नांगी, रावल्यार नांगी, ताका जाय जाल्लें ऐश्वर्य म्हणजे जिवीत नांगी आसा. पूण तें तुका ह्या संवसारांत मात्र. पूण सर्वेस्पराच्या घरांत हांव रावलो जाल्यार हें अमर जिवीत म्हाका मेळटलें म्हणलो भरोसो ताका आसलो गिना. देखून तो तें आशेता. आमी आयकुया किर्तन 20:7-4. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, तेंच हांव अत्रेकतां. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाई पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. ताच्या मंदिर वय म्हूण हा भागी घेतलें भावा भाशेन एकवटान जियेवचें. हा बागी कितलें हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें येसोम्या दळबारांच्या बागी तुवें विसून काडचो तुजो सेवक जावंक आपोवचो. पळया न्ही हे भाग ताच्या मंदिरांत रावचें, ताचो सेवक जावचें आनी ताच्या मंदिरांत ताचें नियाळ करचें. हें भाग म्हाकाच्या भावा भयणीनो. ओत्मो मोजो सडलालेता जियेवंक सोम्या संगी काळीज म्हजें व्हडा शेता दिश्ट लावंक ताचे सगी. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें येसोम्या दळबारांच्या. ह्या मंदिरांत जियोचें, ह्या सोम्याच्या मंदिरांत रावचें, ताचो नियाळ करचो. कित्याक तें अमर जिवीत खंडीत जावन म्हाका खाली सोम्या सोव्या रावल्या मात्र मेळटलें म्हणलो भरवोसो ताका आशिल्लो. आज तुका म्हाका वस्स भरवोसो जेजू दिता. आनी ह्या जेजू वळखत आसतना, ताच्या मंदिरांत ताचो नियाळ करता आसतना तें अमर जिवीत आमकां मेळटा. आनी नांतर ना मोगाच्या भावा भयणो आनी खंयसरी आमकां मेळचें ना. जेरेमिया 4:14 तुजें तारण जावच्या खातीर तुजें काळीज वायटांतल्यान तूं नितळ करीचें म्हणटा जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक 4:14. जेरुसलेमा तुजें तारण जावचे खातीर तुजें काळीज वायटांतलें धुवन नितळ कर. कितलो काळ पर्यंत तुज्या खोट्या चिंतनाक
तुजे भितर बिडार दिताय. कितलो काळ या खोट्या चिंतना तुज्या कुडीन तूं बिडार दिताय. हे सगळें हें आसा आमकां मेन दिसता वय मू. आमकां भिरांत आसा सत उलोवंक जाता गी. भितर कांय इल्लें वायट आसा सत उलोवंक जाता गी. जायना. मनीस काली मनशाचे भायल्यान पळयता भितरल्यान घालता गी. मनुष्यार मुखा ನೋಡಿ ಪ್ರೀತಿಸುವರು, ನನ್ನೇಶ್ವರದಯ ನೋಡಿ ಪ್ರೀತಿಸುವರು. ಮನುಷ್ಯರು ಒಳಗೊಂದು ಹೊರಗೊಂದು ಆಡುವರು, ನನ್ನೇಶು ಮನಸ್ಸಿನ ಹೃದಯ ನೋಡುವ. अर्थ कितें मनीस बायल्यान हांगा आसा पळय थंय आसा. तुमी पळय कशें आज हांगा बसता फाल्यां थंय बसतात तशें. पूण आमी तशें न्ही गी. आज हांगा बसया फाल्यां थंय बसया, फाल्यां थंय बसया, हांगा बसया अशें आसता. आज म्हजो फ्रेंड येवना, म्हजे ते येवना अशें म्हणून आमी कांय म्हणिल्ले चिंतून गुंवता. पूण सरस्वत असो गी सरस्वतीचें काळीज पळयता. देखून आमकां कितें परत वाचती ओळू. जेरुसलेमा आतां जेरुसलेमा वचून आमकां देवाच्या भुरग्यांक तुजें तारण जावचे खातीर, तुजें म्हळ्यार म्हजें तुजें तारण जावच्या खातीर, मरण न्ही तारण. तुजें काळीज वायटांतले धुवन नितळ कर. काळीज वायटांतले पयिल्लें तूं मुखार एक उलयताय, भायल्यान तूं सांत भितरल्यान हांगाची सॉरी बिदऱ्यांची सांत या किन्नीगोळ्याची कारणाची सांत जाल्यार कशें जायत. भायल्यान आमी सांता बरी न्ही सांतीपूण, पूण भितर संवसाराची सांत जावंक जायना. आनी कितलो काळ पर्यंत तुज्या खोट्या चिंतनाक तुजे भितर बिडार दिताय. कुर्मकाच्या भावा भयणीनो, हे खोट्या चिंता ह्या काळजांतल्या काण सोडा. तुका वायट जावं दी, तुका कितें जावं दी, पूण खोट्या चिंतप आमकां नाका. हे खोट्या चिंतपान आसा जाल्यार आमी तें तारण जोडूंक शकना. कित्याक आमकां भिरांत उरतली. आमच्या काळजांत भिरांत आसा, हो हांवें कितें केलां न्ही गी. तुका दोस्ताक ना हांगा बाबा इन्नार समाज दाखोवन दिता ना. सगळे म्हणल्यार आमच्या मुळांत जावन आमच्या ह्या आयची आमची प्राय कितली ते आतां चिंतया. हांगा थोडीं भुरगीं आसतात 15 वर्सांची आसतात. आतां 15 वर्सां पासून मात केलें ना कळीत. ताच्या उपरांत ताका कितें ताका न्ही उरल्यांक लास्ट कितली 60 70 80 तांकां. आतां बायल्यान आमकां दिसता गी, पूण भितरल्यान कोण पळयता. जर भितर आमकां मेळ्ळें आसा, खोटें आसा, हो हांवें केल्लें तशें जालां अशें जालां, देवाचें उतर आमकां दिता तीत भितर नित करता न्ही गी. बेंटा सवरता तेन्ना आमकां कळटा. त्या आमकां भिरांत आसता गी ना. देखून जेजू म्हणटा भिये नाका. जेजू कितें म्हणटा, भिये नाका, नितळ कर. काळीज नितळ दवर, मन नितळ दवर. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यान लागींच हांव तुज्या. देखून नितळ जा न्ही गी. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ, ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನೆಂದು ಕಾಯು. ಹಾರಾಡೋ ಪಕ್ಷಿಗಳ ಬಾನಲ್ಲಿ ನೀನೋಡು, ಬೀಜವ ಬಿತ್ತೋಲ್ಲ ಕೂಡಿಸಿಡೋದಿಲ್ಲ, ಹೊತ್ತೊತ್ತಿಗೆ ತುತ್ತು ಕೂಳನ್ನು ದೇವ ನೀಡಲು ಮರೆತಿಲ್ಲ. ನಿನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಇರುವಾಗ ಚಿಂತೆಯ ಬಿಡು ಈಗ. वय मू भिरांत आसा गे. पळय त्या सुकण्याक जाय जाल्यार मेळटा वय मू. मेळटा गे ना. सुकणें कांय बांदून दवरतात गी. गूड कांय बांदतात वय मू. पूण खावंक खंय रास घालून दवरतात गी. आतां आनी पावस येवंक सुरू जालो, आमकां 4-5 म्हयने जायचे न्ही गी. बांदून दवरतात गी. तांकां गीम येवं दी, पावस येवं दी, सगळें तांकां त्या वेळा तो दिता गी ना. आमकां कित्याक भिरांत गी म्हळ्यार आमी हांगा भितर कोट्यान दवरला भिरांत. जर तर तूं भितर नितळ आसा, मन देखून दावीद म्हणटा, जर मन नितळ तूं दवरताय मोगाच्या भावण, तुका फाल्यांची भिरांत ना. तूं फाल्यां उरताय गी ना तुका कळीत आसा. न्हिदल्या मुट्टा म्हाका कळीत आसा. जर मन नितळ आसा जाल्यार आमकां भिरांत आसा गी. आमकां भिरांत कित्याक मन नितळ ना. देखून मोगाच्या भावा म्हणू ಈ ಲೋಕವನ್ನೆಲ್ಲ ಸಂಪಾದನೆ ಮಾಡಿದರು, ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಹೋದಾಗ ನಿನಗೇನು ಲಾಭವಯ್ಯ. ದೇವರ ರಾಜವ ನೀ ಹುಡುಕು ಎಂದಾಗ ಸಂತೋಷ.
ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಆಶ್ರಯಿಸು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ಆನಂದ ಸ್ವರ್ಗೀಯ ಆನಂದ ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನೆಂದು नन्ननेंदु कायुवारू आम्ही दुसऱ्या सांगा आमकां वगत लागता म्हणणी आमकां एवटी सांगायचे मध्ये मध्ये आतां बरें लावय पूण एटी मध्ये आमचे सोम्या तूं म्हाका राखताय वय मू तूं म्हाका राखताय सोम्या तूं ताकाय राखताय म्हाका जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो तेका आमी जेजू तुजो आनी जेजू म्हजो म्हणटा वय मू आज एक पण जेजू म्हजो आनी हांव तुजो जेजू तूं तुमचो आनी आमचो म्हळ्यार सगळ्यांचो पयलें जायचें तुजो आनी म्हजो जेजू जायचो म्हजो पर्सनल म्हजो पर्सनल रितीन म्हजो जायचे आनी त्या दाळा म्हणयत त्या तूं जिवितांत भितर सरताय हेब्रेवांचें पत्र वचपार 4:12 हिब्रू 4:12 पळय देवाचें उतर दोन दरीच्या तालवारी प्रास चड कातरूंक शकता आनी ते कातरल्या वरवीं आज हांगा उबो आसा आज तुमी हांगा बसून आसात कोणाक हें कातरून नितळ करिना तांकां बसूंक जायना एक फावट आयकता दुसऱ्या फावटी जांबया काडून चलतात खंडीत न्ही दोन ना तर कांय जेम काडून चलतात आनी कोणाक हें कातरलां तांकां जेमी येना जांबा येना हें खंडीत त्या दाळमणयेत सोम्या ते आमार जिवीत म्हाका आसा वास देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें पाजिल्लें दोन दरीचे तलवारी प्रास चड कातरूंक शकता तसलें सकता तसलें प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत वितोंक ताका सकत आसा भायर कातरूंक बायले लांकूड मात मेळटा भायर दिसचें मात कातरता पूण हांगा देवाचें उतर दिसचें कातरचें म्हणना दिसनातलें कातरता देवाचें उतर तुज्या दोळ्यांक दिसनातलें तुज्या आत्मो तुजें कितें वास परत वास प्राण आनी आत्मो प्राण दिसता गी हां उपरांत आनी आत्मो दिसता गी दिसना आनी संद हां आनी हाडांचो सार सयत हाडां दिसता हाडांचो सार आमकां भायर दिसता गी म्हळ्यार अर्थ कितें मगा तुजें सगळें नितळ देवाचें उतर करता आनी देवाचें उतर तूं स्विकार करतना तूं नितळ जालें मागीर तुका भिरांत आसा गी मागीर भिरांत ना देखून म्हाका आमी कित्याक नितळ जायचें त्या आमार जिविता खातीर वेच्या खातीर आमी नितळ जावची गरज आसा देखून आज रेच्यो रेपरा कित्याक देवाचें उतर कित्याक आमकां आमी नितळ जावच्या खातीर कित्याक नितळ जायनासतना आमकां त्या जिविता वचोंक जायना देखून पळय पेद्रूचें पयलें पत्र वचोर 1:3-4 फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 1:3-4 वास हरसिल्लो जावं देव आमच्या समे जेजू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपले व्हड काकुळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपण आमरिफात आमकां एक जिव्या बुरवशाक नव्यान जनीत केल्यांत जीव भरवसो ताणें दिला म्हाका भावा नव्यान जनीत आमकां केलां आमकां नवो जल्म हांगासर देवाच्या उतरा मुखांत मेळ्ळा देवाच्या उतरा मुखांत आमकां पुनर्जल्म मेळ्ळा एक जावं पुरो आमचे थंय जायते फावटी आमकां अनवर आयल्यात आमी कित्याक वाचून उरल्या कित्याक म्हळ्यार आमचे भितर आयिल्लें मेळ्ळें आसा तें भायर वयच्या खातीर देवाचें उतर आयकून तें नितळ जावच्या खातीर जावं पुरो आमकां त्या एक्सिडंटांत आमी उरल्या जायते फावटी आमच्या जिवितांत घडल्यात गी ना पूण जाल्यार आमी नितळ जावना कित्याक तो आशेता हांवें तुवें नितळ जायचें कित्याक त्या राजाक वचत जाल्यार आमी नितळ जायनासतना थंय वचना आनी सरकार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आई भावीन भावाना तसल्या दायजाक आयती केल्यांत त्या दायजाक ताणें आमकां पयलेंच आयती केल्यांत आनी आयती करचें न्ही ताणें आयती केल्यांत कित्याक आमी आयकना एफेसकारांक बरयलें सांग पावल पत्रां सांगता न्ही 1:4 आमकां आयकूंक मेळटा वय मू कित्याक आमी संवसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्ता सवे आमी आशिल्ले हांगा हें दायज ताणें आमकां तयार केलां पूण हें तयार कर दवरलें दायज हांवें तुवें जोडीचें जाल्यार आमी नितळ जायचें देखून दावीद म्हणटा पळय किर्तन 50 आनी 1:7 हिस्सप म्हळ्यार कितें देवाचें उतर त्या देवाच्या उतरा वरवीं आगमेंता वरवीं आमी नितळ जायना म्हाका भावा म्हणून भायल्यान जावं पूण उदकान नितळ जाता हांव उदकान बुडल्यार साबुगाल नितळ भायल्यान नितळ जाता पूण आत्मो देवाच्या उतरांनी मात्र नितळ जाता वास हिस्सोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो दूत म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो हिस्सोपान मोजेर उदाक्षणा ये सोमिया
आनी हांव नितळ जातलो दूत म्हाका आनी सड हिमा प्रासड जोवो जातलो. आतां हिसप ना उद्या उडयता दो जाता तुमी जातात की पूण देवाच्या उतरान आमी नितळ जावंक ना. देवाच्या उतरान कोण नितळ जाला ताका अमर जिवीत आसा. अमर जिवीत कित्याक सरस देवाच्या उतर सांगता संवसारांत बरो मुळो एकलोय ना. रोमाकारान आमकां पत्र आमकां आयकूंक मेळटा बरो मुळो एकलोय ना कोणूच ना बरें करतलोय ना. पूण हांगासर देवाचें उतर आयकून ताका तें बरेंपण आदारूंक अवकाश आसा की ना. वो अवकाश मेळटाना सवकास जायनाकात. तो मागीर मेळटा मेळना म्हण कळीत ना पूण अवकाश मेळटाना तुजो आत्म नितळ करूंक एक अवकाश आसा. मोगाच्या भावा भयणो 50:1:10-12 आमी आयकुया. कीर्तन 50:1:10-12. एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घालिनाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडचो काडिनाका. जर त्या देवाचो पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार तुका भिरांत आसा गी मोगाच्या भावा भयणो. म्हाका भिरांत आसा गी. आमकां कित्याक आज आमी भिरांत आसतना भिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू. आमी कश्टान पडटना आमी कित्याक भियेना. सांग पावल कश्टान पडलो कित्याक तो भियेवना. तो पवित्र आत्मा ताजे थंय वस्ती करनासलो. त्या पवित्र आत्म्याची मजत ताका आसली. जर तुका म्हाका त्या पवित्र आत्म्याची मजत जर तूं आनी हांव नितळच ना आमच्या पवित्र आत्मा कसो रावतलो मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून ते देवाचें उतर आमकां तें दिता. पळय कीर्तन 12:6 पळय सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां. ह्या सर्वेस्पराच्या उतरा वरवीं हांव आनी तूं नितळ जातले. हांव सर्वेस्पराची उतरां कीर्तन 12:6 सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां 7 पावटी उज्यांत घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी. पळय आनी नितळ केल्ल्या शुद्ध भांगार म्हणजे कितले बडी नितळ करता. कितले बडी भांगार उज्यांत घाला तितले ते नितळ जाता. देखून देवाचें उतर कितले बडी आमी परपर आयकता तितले आमी नितळ जाता. वय मू देखून हे नितळ नासतना त्या अमर जिविता वचोंक जायना. उगडापणाचो बूक अवस्वर 20:1-20-7 रेव्हेलेशन 21:27 अशुद्ध म्हणलें थंयसर खंयचेच प्रवेश जायना. देखून हांगासर अवकाश आमकां शुद्ध जावंक देवाचें उतर आयकून शुद्ध जावंक आमकां अवकाश मात्र. रेव्हेलेशन 21:27 पूण बस्ट जाल्लें कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना. फोटकिऱ्यांक वा खोटेपण आदातल्यांक तांतू भितर प्रवेश आसचो ना. खोटेपण आदातल्यांक फोटकिऱ्यांक आनी खंयचें ना. देखून तें देवाचें राज आमी भोगचें म्हळ्यार संतोष मोग समाधान दया माया काकूळ सगळें आसा वय मू. पूण हे सगळें तांतू वांटापण आसा. पूण हे संवसाराच्या आशेक संवसाराच्या काणाक जेवणाक संवसाराक लब्धल्यांक व्यभिचार करतल्यांक पोसडेपण कोटेपण हें सगळें आदातल्यांक हें ना. हें अमर जिवीत ना. आतां हांगा करयत कालें जाय तें कुशालें आमकां करयत पूण कितें हें सुकतलें मुखार. वास जांची नांवां शिळे लागीं आसलेल्या जियेंतल्याच्या पुस्तकांत बरोवन आसात ती मात्र थंय भितर सरतली. हें बरेंपण तूं हांगा करता आसतना तुजो आत्मा तूं नितळ करता आसतना तूं शुद्ध करता जिणी बदलता आसतना देवाक मानवचे देवाचे उपदेश तूं पाळटा आसतना तुजें नांव त्या पुस्तकांत बरोवन आसतलें. आनी त्या धाडा म्हणजे थंय तुका ती ओपन गेट करतना आमी आतां वचना म्हणचें पयलीं आमी येताले वयमू थिएटराक येतना टिकेट नासता तुका भितर सोडटा ती. थंय येतना हांगा ही टिकेट आमकां आसूंक जाय आतां. खंयचे टिकेट थिएटराची न्ही. त्या शहरांत भितर सरूंक हांगा तुजें मोन नितळ मोन ही टिकेट मुखाच्या भावा भयणीनो. ही टिकेट आमी हर एकले मोन फाट जाता म्हणटा मनीस हर एक पटी पत्कां पडटा. पूण नितळ जाता आसतना बदलीत आसतना तूं खालतो जाता आसतना तुका परत संतोश दडतो मेळटलो. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो देखून हो संवसार पळय हो संवसारांत आमचो शाश्वत देश हो संवसार गी. हो संवसार आमचो शाश्वत गी. आमचो शाश्वत देश खंयचो. हांगा कितें म्हणटा पळय बेश्टें कीर्तन 40:1 वास शाम 46:1 कीर्तन 40:6 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ. कित्याक देव आमचो आसरो आनी खंय आसरो खंय आसा आमकां तें हें हांगा संवसाराचें बेश्टें. इल्ली इरुदू सुಮ್ಮನೆ ಅಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. ಕನ್ನಡ समजता की थोड्यांक खंय समजनातलें आसा की बेंगलोरची आनी बंबईची म्हणी
ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ, ಅಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮನೆ ಬಾಡಿಗೆ ಮನೆ, ಅಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಸ್ವಂತ ಮನೆ. ಇಲ್ಲಿ ಇರೋದು ಎಲ್ಲರ ಮನೆ ಬಾಡಿಗೆ ಮನೆ. ಹಂಗ सगळे भाड्याकच देवड्या रावड्या आमच्या स्वंती क्या देवड्या आमच्या म्हणजे हसत घर ते म्हाका थोडे दिसा मात्र टेम्पररी मात्र कुडी जावं आसता म्हणसर मात्र तेही सांगूंक जायना. आमकां सांगूंक जाता की आतां म्हजें तें आसा घर आसा हे म्हजें परमेंट म्हाका सांगूं कुडीन आसता म्हाका परमेंट मेळत म्हूण सांगून भरोसो आसा गे. पूण भरोसो आसा कोण आसा खंयचो भरोसो आसा तो भरोसो हे खंडीत मेळटलें. हांगा बरें म्हणत जाल्यार तें घर मेळटलें न्ही गे. ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ದೇಶ ಪರಲೋಕವು ಅಲ್ಲಿ ನನಗೆ ನಿತ್ಯ ಸಂತೋಷವು. ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ದೇಶ ಪರಲೋಕವು ಅಲ್ಲಿ ನನಗೆ ನಿತ್ಯ ಸಂತೋಷವು. ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವೆನು ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವೆನು ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ನಾ ನಿತ್ಯವೂ ಆನಂದಿಸುವೆನು, ನಾ ನಿತ್ಯವೂ ಆನಂದಿಸುವೆನು. ಪುನರುತ್ಥಾನವೂ ಜೀವವೂ ಆಗಿರುವನು ನನ್ನ ಯೇಸು. ಆತನನ್ನು ನಂಬಿದ ನಾನು ಸತ್ತರೂ ಬದುಕುವೆನು. ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ದೇಶ ಪರಲೋಕವು ಅಲ್ಲಿ ನನಗೆ ನಿತ್ಯ ಸಂತೋಷವು. ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ದೇಶ ಪರಲೋಕವು ಅಲ್ಲಿ ನನಗೆ ನಿತ್ಯ संतोषವು. खंडित देखून जेजू म्हणटा तूं जितलो कालतो जाता तितलो देव तुका वर्तो करतो. कोण हांगा म्हणचे देव कोण म्हण हांगा कळीत जाता, देवाचो दुस्मन आनी देवसार कोण कळीत जाता आनी तूं कोण म्हण तुका कळीत जाता. हें कळल्यार तुका मागीर आमार जिवी सुकोवंक कोणें साध्य ना. हो संतोष तुज्या भितर येतलो मोगाच्या भावा भयणीनो. पळय जुवांच्या शुभ वर्तां असो 14 वळ 1-3 आमी आयकुया. आमी म्हणटा न्ही आमचो देश हांगा हांगा म्हणून जेजूस येतलो तुका आनी म्हाका दीस व्हरूंक. हो बरोवसो तुका आसूंक जाय. हांगाचे मनशान तुका काल येतीशेश करतले 1 दीस 2 दीस काय हे दीस इल्ले जाल्यार तुका इल्लो राग करतले. पूण जेजू राग करिना. जेजू म्हणटा हांव येतलो. जॉन 14:1-3. तुम्ही कळवळची नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. हे उतर इतलें बरें उतर गे मोगाच्या भावा भयणो. त्याचेर विश्वास दवर, मनशाचेर विश्वास दवर नाकात. त्या सरस्पर विश्वास दवरा की त्या जेजूचेर विश्वास दवरल्यार तोच येता. तो गळाय करिना. ऐन टायमार ताणें सांगलें ताणें बरो दवरलो त्याच दीस येता. आमी जाल्यार इल्ले पाटी मुळा करतले करूंक पुरो इल्ले कांय सवणें जातलें पूण ताचे थंय सवणें जायना करेक्ट टायमार. आनी म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो. तुमकां म्हजे सवें आपोवन पाद्र्या सांगलें न्ही हांगा. कोण संवसार सोडूंक तयार आसात गी? कोणी तयार आसात गी? आज जेजू वळखले आमी तयार आसा म्हणटात. आमी तयार म्हणटा न्ही मुंती बाय केदार म्हणटा हांव तयार आसा. मुंती बाय म्हणटा म्हाका उडा आशिल्लो म्हज्या आमची मुंती बाय आशिल्ली अशी तिचो उडा आशिल्लो म्हाका मुंती बाय म्हणून. म्हळ्यार ती सीदा सांगता हांव तयार आसा. हांव पयलें नासतलें आतां तयार आसा म्हणटा. आतां आमी तयार आसा गिना आसा गिना. हो जेजूचो मोग वेगिनी. आनी ह्या मोगान तूं रावता आसतना ह्या जेजू वळखता. जेजू कित्याक मागीर अवकाश ना मोगाच्या. कितें म्हणटा म्हळ्यार म्हणचें कितें म्हळ्यार आतां आमी पातां केलां खोटेपण आदारलां वयमू सुकोन पडल्या आमी वयमू निसर पडल्या वय. पूण देवाचें उतर निसर पडल्यार आमकां घट्ट अनुभव दवरता की ना. आतां आनी निमाणे तो येता आसतना आमी आनीक निसरंत बसल्यार ताका त्या मागीर कांय करूं जायना. आमचो आनी मागीर आमकां कूड बचाव करूं न्ही आमचो आत्म. आतां आमची कुडी बचाव जाता आमचो आत्म बचाव जाता. निमाण्या वेळार कूड गेली. कुडीक काल थोडो वेळ मात किस दियत मागीर जायना. मागीर दी म्हळ्यार कोणी दितात की इल्ली गाण पडून दी. मागीर कांय दिचे जाल्यार कोणा कांय ग्लासान वचून दिचे पियेतले आसल्यार. आमच्या जाल्यार न्ही म्हणचे काले तुमकां पिये म्हणचे न्ही तुमी तेन्ना भायर येचे म्हणून म्हणटाना हांगा रेत्रेक एकलो भाव आयिल्लो. ताका कोण हांगा पिवन टायट जालो म्हाका सीदा म्हज्या त्या जिणेस उडा येवंक म्हाका. हांव पयले रेत्रे गेल्लो दिव्यान कोलो सेंटराक. पाद्र्या बाबा तो उडास ना कोण आसून उडास दवरतलो. अशें पिवन बेवडो जावन गेल्लो. म्हाका तो उडास
पूण त्या भावाक पळयलें हांवें म्हणलें सम्या हे दीस ह्याच परिस्थितींत आयिल्लो न्ही सम्या तुवें म्हाका बरो केलो जाल्यार ह्या भावाकी बरो कर. दुसऱ्या दिसतान तो कितल्या बऱ्या तरान मोगाच्या भावा भयणीनो ताका काळें तो असो जाल्लो की पूण निमाणे 2 दीस 3 दीस तिसऱ्या दिसा ताचे हात म्हजे हात तशें नीट जावन ताचे हात तितले नीट जाले. कितलो संतोष ताचेर सगळें हॉल ताणेंच पुसलां बरोबर. कोणें सांगलां ताका कस एलर्जीनी बदलप. हांगा एकलो भाव ताका आपूण आनी एकलो भाव 60 वर्सां शुगरान तो इतली शुगर ताका इतलें हांगा फोळ व्हडलें फोळ येवन पुराय जाल्लें. पूण देवाचें आनी ताका ते पांयांत गुळ येता म्हणल्यार ताणें विचारलें दोनी व्हडल्या बोटांक रिंग आसले तांब्याचें येदो मोठें रिंग. म्हाका भायर जाप म्हाका गुत्तू ना हें कितें बाबा अशें म्हणून. ताणें म्हणलें अशें जाल्लें बाबा वैगी खंडी तुका जेजू बरो करतो जेजूच्या उतरान तुजी तें सगळें बरें जातलें. एकच दीस शिकोण दुसऱ्या दिसा सकाळ भितर ताच्या बोटांत रिंगाना दोनी. तो म्हणटालो साबान काय वेचे कितलो टायट जालां खातात पूण कशें काडलां म्हणून तो साबान वसत गी ट्राय करी जे कोण ना घरा वचून म्हणटालो. दुसऱ्या दिसा तें खाण उडयलां. गोमट्यान व्हडली 2 कोंतां आशिल्लीं येदी मोठी एक खाण उडयलें. सद्याक आनी एक खाण उडयतलो म्हळ्यार एकच म्हळ्यार मनीस एकच बटी आमकां म्हळ्यार पळया मोगाच्या देवाचें उतरान कशें एक बळ आसा पळया. आनी मोगाच्या भावा म्हणून असो तो नासला हांव इतलो कधीच आसोंक ना म्हज्या जिणेंत. सगळी रेतीरेन नासतना म्हाका असो आसो म्हज्या जिवितांत तकली दूख उठल्या म्हाका आसो म्हळ्यार पळय इतले पांय येदे मोठे बसलेले पांय सुजिल्ले आशिल्ले 60 वर्सां प्राय जाल्या ताका. येदे व्हडलें फळ हांगा आयिल्ल्या दीस खंय दुसऱ्या दिसा तो सोदता ताका फळ मेळना. खंय गेला म्हणून गुत्तू ना. धाडलें एका सिस्टान. आतां सिस्टाक म्हाका लास्ट येता म्हणलें की तिका येवन पुरसो जावं नाका हेर दुसरें काम आयलें. तिका पळय आसा ती फाती येना म्हणून आतां हो म्हणटा हांव गेलो पयले सिस्टाक शर्ट खाण दाखयता पळय सिस्टर म्हणून ना फळ ना. आतां परतून धांवन येता म्हणून आनी दोगांक हाडून येता म्हणून सांगलां. पळय देवाचें उतर तो मनीस आनी असो तो डान्स करतलो की आमकां आलो ना. तो असो कॅट वॉक म्हळ्यार माजर मेलें ताच्या भारी संतोष. हांव कितें सांगता म्हळ्यार आमी संतोष पावजे वय घरांत एकलोच आसा धू डॉक्टर अमेरिका आनी एक धू हांगासर दुबय लॉयर आनी एक पूत सहारा एअरपोर्टान भायर व्हडल्या पोस्टार पूत आनी सुन थंय. ओ घरा हांव एकलोच दिसा पडली इल्ली पेज करची इल्ली चटणी घत पळय. पूण तो ती घरा आसोता नाका हांगा आसला तो कितें आसोताच्यो पळय आयच्या सोम्याच्या पांयां तेळा देवाचें उतर आयकता आसो संतोष वैगी मोगाच्या भाव म्हणून असो जाल्यार संतोष म्हाका आनी हांगाच भायर मागीर मेळना. ह्या हॉलान तितलो संतोष आसा. कसो संतोष हॉलान म्हणजे अर्थ कितें देवाचें उतर तुका संतोश हाडून येता त्या जिवितावर पावयता मोगाच्या भावा भयणो. हें जेजूचें उतर आनी खंयचें न्ही. देखून पळय ताचो मोग तूं जाण जाता ಶಾಶ್ವತವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ನಿತ್ಯವೂ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯು ಪ್ರೀತಿ ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನನ್ನನ್ನು ಪೋಷಿಸಿದೆ ನಿನ್ನಿಂದ ನಾನೆಷ್ಟು ದೂರಾದರೂ ನನ್ನನ್ನೇ ನೆನೆಸಿರುವೆ ಶಾಶ್ವತವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಇಸ್ರಾಯೇಲರ ಹಕ್ಕಿನಲ್ಲಿ ಪಾಲಿಲ್ಲದವನು ಅಬ್ರಹಾಮನ ವಾಗ್ದಾನಲಿ ಪರಸನಲ್ಲದವನು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿ ಹೆತ್ತಿರುವೆ ಇದೆನ್ನ ಭಾಗ್ಯವು ನಿನ್ನ ರಾಜಕ್ಕೆ ವಾರಸನಾದೆ ಇದೆನ್ನ ಪುಣ್ಯವು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿ ಹೆತ್ತಿರುವೆ ಇದೆನ್ನ ಭಾಗ್ಯವು ನಿನ್ನ ರಾಜಕ್ಕೆ ವಾರಸನಾದೆ ಇದೆನ್ನ ಪುಣ್ಯವು ಶಾಶ್ವತವು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಶಾಶ್ವತವು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ताचो मोग शाश्वत मोग संवसाराचो मोग क्षणीक मोग ओ सोम्याचो मोग तुका राग दवरूं येना बघा राग आता तुका मोगान हाडटा मोगाच्या भावा भयणो जितना तुजें मन नितळ जाता तितलो तूं त्या सर्गीच्या राजाक तूं लागीं पावताय देखून पळय आनी किर्तन 27:13 किर्तन सुबोगावासोर 20 आणि 7:13 जी येतेल्यांच्या देशांत
सर्वेस्पराचे बरेपण आमी भोगतले हांव मोगाच्या भावा भयणो. जर तूं जिणी तुजी बरी करताय, ती जिणी सोम्याक मानवाची जिणी तूं जिवंक खुशी व्हरताय, त्या देशांत तूं असो रावतलोय. वास पूण हांव हें खरेंच जाणा, जी येतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतलो. देखून तें बरेपण आमी जोडिता पळय कशें अमर जिवीत आमकां मेळटलें पळया. जाणव्याचो बूक अवर्स 3:4 आणि 5 आमी आयकुया. विजडम 3, 4 and 5. मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी, तरी अमर जिवीत असो पूर्ण बरवसो तांकां आसलो. मोगाच्या भावा भयणो आमी आयकलां ह्या सोम्याच्या सिसांक कितले कश्ट मेळ्ळे वय मू. सा पावलोन कितले कश्ट सोंसले. कित्याक पासो तूं कित्याक एक सोंसचे पडचे पडले. ते अमर जिवीत आसा म्हणल्या खातीर. हे सोंसल्या शिवाय जेजून इतले कश्ट सोंसले कित्याक ते अमर जिवीत ताणें जोडच्याक मागीर आमकां ते जोडून दिवच्याक. जर जेजून कश्ट सोंसल्या तर आमकां कश्ट मेळटा. आमी तो विश्वास दवरची. जॉबान विश्वास दवरलो की ना, जीव काडून सोंकलो की ना, जे देवान दिल्लो जीव वय देखून म्हाका भाव भयणो ते कश्ट ताणें मुखार आसलें जिवीत पळोवन त्या जिवितान आनी थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो, कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवें आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें. पळय आपणा सवें आसूंक योग्य म्हूण कोणाक दिसून आयलें. कोण पळयता ताच्या सवें रावूंक योग्य कितें म्हूण कोण पळयता. सर्वेस्पर पळयता. तुवें आनी चिंता करची गरज ना. आमी बदलिल्या आमकांच आमी बदलिल्या जालें. म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल सोम्या. कित्याक म्हाका सांग बदलीत आसतना खंडीत जावन तूं तुजी ताची नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, बिरान तुजी पिडेचेर लोटू कोण. ही तुजी नदर सर्वेस्पराचेर, पिडेचेर न्ही. पिड्याचेर नदर तूं घालशी तर तुका उठोवंक जायना. तूं आनी की पिड्यान बसतलोय. म्हाका त्या भावाक खंयता आयकत आसतना त्या भावाची म्हाका वळख येवची. कित्याक ताचें नांव मायकल म्हणून. इतली पिडा आसा जाल्यार ताका तो पिड्याची नदर ना. ताची नदर देवाच्या उतरांचेर ताचेर. त्या जाल्यार माझा म्हाका भावा भयणीनो देखून पळया न्ही मनशांक आमी भियोन आमी सगळे खांगाल जाता वय म्हणून आमी आयकलां. एक उतर आयकया माथ्यावाच्या शुभ वर्तमान आवाज 10:20 पळया न्ही मनशांक भिये नाकात. मनीस तुका काही करूंक शकना. आमी मनशां आमी देवाच्या उतरांक तर तरोंक जाय. पळय देखून माथ्याव 10:20 मनशांक भिये नाकात. दांपून आसा तें सकड उक्तें जातलें. मनशांक भिये नाकात. कितें दांपून आसा सगळें देवाच्या उतरां मुखार उक्तें जाता. आनी गुपीत आसा आनी कितें गुपीत दवरलां तें सगळ्यांक उक्तें जाता. कांय सुरून हांगालता तांकां उरलां हांगी उरल्यार केदार म्हण ते देव म्हाका भायर घालता की ना घालता. खंय भितर दवर सोडिना तो. खंय म्हण आसल्यार कित्याक आमी बदलो जाय. तुज्या तोंडान उसारी जाय. म्हज्या तोंडान हांव उसारल्यार आमी एकला रोमन 10:9 वाच. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तुज्या तोंडांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार तुज्या वंटान तुवें परगट उसारी जाय. आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार आमच्या तोंडांत उसारल्यार आमची पातकां उसारा म्हणटा. उसारता आसतना एकामेकाचे कश्ट एकामेका तुमी सांगून पळया. तुजे कश्ट खंय म्हाका बघना. म्हाका म्हज्या जिविताचो अनुभव जाला. म्हाका एके मिनट म्हज्या कश्टा वेळार दुसऱ्या सांगचे हे बाळाशे तेदा मागीर ताणें लोव ताणें म्हाका सांगचें. ताणें सांगतना ओ म्हजे काय न्ही. अशें जाता. म्हाका तोंडां उसारी जाय. तेदा उसारतना माझ देखून पळया उसाचें वट्टार उसा वयचें न्ही. थोडें उसाचें मागीर आमी आयकता न्ही 20 वर्सां जायना नासल्यार उलयलें पावोन आसतना पाटीर आमी घरा वचून उलया मागीर फोन करून उलया म्हळ्यार जाता गी. तशें न्ही. आमी पळया कशें देखून मनशांक भिये नाका. मनशांक पांचवी घेवपाचें नाका म्हणटा. जेरेमिया 12:6 मनशांचेर विश्वास दवर नाकात. ह्याच खातीर मनशांचेर विश्वास दवर आमी कांयच जोडूंक जायना. ताचेर विश्वास दवरल्यार सगळे आमी जोडटा. जेरेमिया 12:6 कित्याक तुजे भाव आनी तुजेंच कुटाम तुका विश्वासघात करतात. दीस करतले हें उडा कित्याक देवाचे तर फट न्ही. हें हांव सांगना. तुमी म्हाका दूर जाल्यार कांय परवा ना. हांव सांगना कितें जाता तें आमी मुखार दवरता तितलेंच. आनी तें तुजे फाटल्यान
वडल्यान बोब मारतात तुझ्या फाटल्यान वडल्यान बोब मारतात बरी उतरां ते उलयत जाल्यार बोरी उतरां ते उलयतीच जाल्यार तांचेर पातयेनी दवरिनाका. बोरी उतरां उलयल्यार पातयेन दवरनाका म्हणटा देवाचें उतर. कितलें उतर पळय कठीण आसा की ना. आमी काले मनशांचेर विश्वास दवरता कित्याक म्हणल्यार तितलो विश्वास मनशांचेर दवरल्यार एक दीस ताचेर कश्ट तर मागीर ताका जाता की मागीर आमच्या वरनी चड कश्ट त्या मनशाक आयल्यार तो मागीर सुखान घेता की ना. हांगा म्हाका म्हजें जालें जिवितान जाल्लें घडीत हांव आयल्या टायमार बाबा कांय भियेनाका बाबा कांय भियेनाका हांव आसा गाडी काडून दिता तुका गाडी काडून दिता म्हणलें आज नात आज न्ही सुमार वर्सां पयलीं गेल्यात तांचेर विश्वास दवरल्यार हांवें विश्वास कोणाचेर दवरलो त्या सोम्याचेर दवरलो देखून आमी सांगचें विश्वास तांचेर दवरना. पळय मिका 7:5 मिका 7:5 वास पेल्याक लागून पातये नाका म्हणटा. जायते बडे आमकां पेले आमचे पेलो म्हणटा आमी आमकां वायट केलां ना मुखार बरें वय मुखार बरेंच फाटल्यान कितें वास तुमच्या पेल्याक पातये नाकात तुमच्या इश्टाचेर विश्वास दवरिनाकात. तुजे वेंगेंत आसलेले तुजे बायलेक तुजे तोंड उगडिनाका. तितून सर विश्वास दवरनाका म्हणटा देवाचें उतर. पळया कित्याक म्हळ्यार मनीस कांय करूं सकना म्हणल्या खातीर हें पूण विश्वास तूं देवाचेर दवरता जाल्यार ताच्या सक्तेचेर जेरेमिया 17:5 मनशांच्या सक्तेचेर विश्वास दवरिनाका. म्हाका बळ आसा म्हज्या कडेन पदवी आसा म्हज्या अधिकार आसा म्हज्या पयशे आसा म्हूण कोणी सांगल्यार तांचेर विश्वास नाका म्हणटा. तेय एक दीस जेरेमिया 17:5 सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्पर अशें म्हणटा जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सक्तेचेर पातयेता जो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परातावन पयस करता तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. मोगाच्या भावा पूण तो विश्वास कोणाचेर दवर सर्वेस्पराचेर दवर. मिका 7:7 ओ विश्वास मनशांचेर दवरचो विश्वास काड आनी त्या सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. पळय तो सर्वेस्परा मुखार तुका कितलो वर्तो करतलो. पळय पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. त्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो. म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो. पळय खंडीत तो आयकतलो. जेरेमिया 17:7 पळय ताचेरूच विश्वास आनी कोणाचेर विश्वास न्ही. देखो जे जोवांच्या शुभवार्ता म्हणटा चवदा एक मुखार देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर म्हजेर कोणाचेर जेजूचेर देखून त्या देवाचेर विश्वास दवरा. जेरेमिया 17:7 जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. पळय तो मनीस भागी कित्याक म्हळ्यार भागी कित्याक म्हळ्यार ताचेर विश्वास कोणाचेर विश्वास दवरलाय ह्या म्हळ्यार सर्वेस्परा देवाचेर तुवें विश्वास दवरलाय आनी त्या दाळा तुका मेळटलें तारण हिब्रू 5:9 आनी ह्या सर्वेस्पराचेर तूं विश्वास दवरताय तुका तारण पक्का म्हणयत. हिब्रू 5:9 आनी संपूर्ण कायेच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचें उतार पाळतेल्या सोमेस्तांक ससनाच्या तारणाचे कारण तो जालो. ताचें उतार स्वीकार करतल्यांक कितें वचलें सासनाचें तारण ताचें उतार स्वीकार करतल्यांक ताचेर विश्वास दवरचो ताचें उतार स्वीकार करचें. तो कितें सांगता मोरयेन कितें म्हणलें लग्नाच्या माटवांत कितें म्हणलें तो कितें सांगता तें करा. हाचो अर्थ कितें तो म्हणजे जेजू जेजू कितें सांगता तें करा. आज हांगासर तुमकां आमी शिकयता जेजू कितें सांगता तेंच करा. उरले कोणी सांगता तें आयकनाका पूण जेजून कितें सांगलां तें कोणी सेवाक सांगता जाल्यार तें आयका. सांग पावल कितें सांगता म्हजो फाटलाव कित्याक सांग पावलो सोम्याचो फाटलाव करतलो. सोम्याच्या वाट्यान तो सोलो नासलो. एका काळाक कसो आसलो उपरांत तो सोम्याक साक्ष जावन तो जियोवन आसलो. मोगाच्या भावा भयणीनो देखून पळय जोच्या शुभ वर्तमानांत अवसो 14 वळ 18-19 वास क्रिस्त सवें जियोवचें म्हळ्यार एक बरवसो तुका आसा. मोगाच्या ह्यो सश्टाचो बरवसो तुका आसा. क्रिस्त सवें जियेतल्यांक मात्र उरल्यांक ना. जॉन 14:18-19 वास हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. मोगाच्या कसलो बरवसो पळया तो आमकां अनाथ करिना. तो अनाथ बरी सोडून आमकां वचना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. जियोवचो बरवसो ताणें दिला गी ना. सदांकाळ जियोवंक ताणें आमकां बरवसो दिला. मोगाच्या भावाड ओ बरवसो
देखून आमी तेवढो उतर पोत ऐकूया कीर्तन 30 आणि 4 वळ 9 कित्याक कीर्तन 30 आणि 4 वळ 9 सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताका भियोन चला ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणेना ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणेना मोगाच्या देखून ह्या संवसारांत आसतना भियेनाकात आमचे कितले दीस ताणें मेजू जाल्या वय मू ನನ್ನ ಬದುಕು ದಿನಗಳು ಲೆಕ್ಕಿಸಲು ಕಲಿಸಯ್ಯ ದೇವಾ ಈ ಭೂಮಿಯ ಬಿಡುವ ಗಳಿಗೆ ನನಗೆ ತೋರಿಸು ಇನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾಲವು ಆಯುಷ್ಯ ಹೆಚ್ಚಿಸು ನನ್ನ ಬದುಕು ತಿದ್ದುಕೊಳ್ಳುವೆ ಸಮಯವ ನೀಡು ಎಷ್ಟೋ ವರ್ಷಗಳು ನನ್ನ ದಾಟಿ ಹೋಗುತ್ತಿರುವವು ನನ್ನ ಆಸೆ ಮತ್ತು ಕನಸುಗಳ ಹಿಂಬಾಲಿಸುತ್ತಿದ್ದೆನು ಫಲಗಳು ಇಲ್ಲದ ವೃಕ್ಷವಾಗಿ ಬೆಳೆಯುತ್ತಿರುವೆನು ಯಾವ ದಿನವೂ ಬಿದ್ದು ಹೋಗುವೆ ತಿಳಿಯಲಾರೆನು ನನ್ನ ಮರಣ ರೋದನೆ ಅಳಕಿಸುವೋ ಪ್ರಭು ಇನ್ನೊಂದು ಬಾರಿ ಹೊಸದಾಗಿ ಬೆಳೆಯಲು ನೀಡು ಇನ್ನೊಂದು ಬಾರಿ ಹೊಸದಾಗಿ ಬೆಳೆಯಲು ನೀಡು खंडीत मोगाच्या भावा बिणून ताचेर विश्वास दवरता आसतना ताचेर पातयेन दवरतना ताच्या उतरांक ताच्या उपदेशांक चीत दिवन ते पाळटा आसतना तो सश्नाचें अमर जिवीत तो आमकां फावो करतलो हेंच भाग आम्हा सर्वांक देव फावो करून दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.